त्या प्रमाणे वागता. सो तुम्हाला एकच मिनिट एक मिनिट हांवें तुमकां सांगलां म्हजें भाशण आहे का प्रसिद्ध करा आनी तातूंत सगळें एकच मिनिट. वंदे मातरम म्हणल्यार ह्या भूमीक वंदन करप आणि भूमीचे जी माता रक्षण करप. ह्या भूमीचे 39A आणि 17(2) ह्या अंतर्गत सर्रास जे दोंगर कापले वतात आणि तेजेर तुजें मत कितें? पळय, जी सरकारां गोंयांत आयल्या त्यांनी प्रत्येकान वेगळें वेगळें काम वेगळ्या वेगळ्या तरेन केलां. ह्या सरकाराच्या पयलीं ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. त्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें वता, त्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून आमचेय प्रयत्न आसतात आनी ते बंद आज ना फाल्यां जाता. ह्या सरकाराचे पयलीं तुवूय मंत्री आशिल्ले दुसरे हांवें सरकारान. सांगलें न्हय, हांव ना म्हणून ना. हांवें सांगलें प्रत्येक सरकारान वेगळे वेगळे एक्ट काडल्या, बिल्स पास केल्या आनी त्या बिल पास केल्या, एक्ट काडल्या त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण वता आनी तातूंतच 39A आनी 17B चालू जाता. हें बंद जावपाक जाय एमेंडमेंट. इतले इतले करून बंद जावपाक जाय, एकदम बंद करूं शकना. लोकांक पयलीं NOC दिल्ल्यो आसा हय. त्याचेर विचार विनिमय जावपाक जाय आनी मागीर ताचेर ओके.